मोगाच्या बा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें रमेशच्या जिवितांत नाना तरांचे कश्ट आनी दगदणी ताका भोगूंक मेळ्ळा. देवाच्या प्रवादी जावन देवाचें उतर ताणें लोकां प्रगट केलें, लोकांचे चुकी ताणें तिदविले, लोकां बरे जिणे जियोंक ताणें उलो दिलो. ताचें उतर लोकांनी आयकुच्या बदलाक ते ताका विरोध रावतात, ताका गुटमोळ करतात, ताका जिवेशी मारूंक ते मुखार सरलात. आमी पास मांडुया, ताका आमी दगदणी दिवया अशें ते येवजन करन आसात. आनी येरेमिया प्रवादी कळटस तो भियेता, कंगाल जाता, देवा सरसी येता आनी सांगता, सरेस्परा लोक म्हजे विरोध उलोवन आसात, म्हाका नाश करूंक म्हाका पास मांडून ते तयार जालात. पूण तूं सरेस्पर म्हज्या सांगाता आसाय, ते देखून तूं म्हज्या सांगाता आसतना हांव भियेना. तूं म्हज्या सांगाता आसल्यार म्हज्या दुस्मान म्हजे जैतरूंक शकचे नात असलें धैर्य आनी बळ देवात हांव तो जोडून घेता. वय जायते फावटी आमच्या जिवितांत सेंस करता, आमी लोकां बरें करतना, लोकां बुदबाळ सांगतना लोक आमकां स्विकार करनात, आमचे विरोध रावतात, आमकांच वायट करून ते पळयतात. असली परिस्थिती आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार आमी भियोंक नजो. येरेमिया प्रवादी बरी आमी देवा सरशी आमी येवंक जाय, देवाचो आदार मागूंक जाय. त्या दाळा देव आमकां राखता, बळ दिता आनी घटाय दिता. देव आमच्या पक्षेक आसल्यार आमी भियोवची गरज ना. देव आमच्या पक्षेक आसल्यार कोण आमकां वायट करून चिंता तेचले जे पडटले ते आमचे जैतरूंक शकचे नात. असलो संदेश हे पयले वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जुदे लोक जेजूक पात्रांव तयार जालात, ताका जिवेशी मारूंक ते तयार जालात. वय जेजू ह्या संवसारांत आयलो देवाचो पूत जावन मनीस जावन ह्या संवसारांत तो आयलो. देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें, पिडेस्तां बरें केलें, देवचारा ताणें धांवडयलें. इतलें बरें केल्यारय लोक ताका मानून घेयनात. केन्ना जेजून आपूण देवाचो पूत म्हूण तांकां सांगलें. जुदेव लोक तो देवनिंदा उलयता म्हणून ताचेर अपराध मानतात आनी ताका पात्रांव आनी जिवेशी मारून ते तयार जालात. वय जुदेव लोकांनी जेजूक देवाचो पूत म्हूण मानून घेयनासतना ताच्या थावन मेळची सोडवण ताणें होगडावन घेतली. तर आमच्या जिवितांत आमी तशें करूं नजो. जेजू देवाचो पूत आनी जेजू आमचो सोडून म्हूण आमी मानून घेयना जाल्यार आमी जेजू थावन मेळची सोडवण होगडावन घेतली हांव. ते देखून जेजूक आमचो सोडूनदार देवाचो पूत म्हूण आमी मानून घेवया. त्या दळा जेजू थावन आमकां सोडवण मेळटली आनी सासणाचें जिवीत तो आमकां दितलो. तशेंच आमी बरें जिवीत जियेतना बरें करतना हर एक फावटी आमकां सबासकी मेळना. लोक आमचे विरोध रावतात, आमचेर मोसरान भरतात, आमकां वायट करून ते चिंतात. त्या दळा जेचेर आमी दिश्ट घालूंक जाय. आमचें बरें जिवीत आनी आमची बरीं कामां आमी मुंदरसून व्हरूंक जाय. जेचेर दिश्ट गायल्यार बरें जिवीत आमी जियेल्यार, बरीं कामां आमी केल्यार जेजू आमकां बळ आनी घटाय दिता. आमच्या जिवितांत कोणें आमकां आडखळ हाडून चिंतल्यार, वायट करून चिंतल्यार जेजू आमकां एक दीस जैत जोडून दिता. असलो बरो आनी संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.